नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष इमॅन्युएल मॅक्रॉन हांणी आयज नीस शारांत संयुक्तपणान भारत इनोव्हेट्स कार्यावळीचें उक्तावण केलें. भारत फ्रांस इनोव्हेशन वर्स हे कार्यावळी अंतर्गत हेर देशांतले मुखेल इनोव्हेशन स्टार्टअप आनी व्हेंचर कॅपिटलिस्ट ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. प्रगत संगणन, अर्दवायू, कृत्रीम बुद्धी, क्वांटम तंत्रगिन्यान, अंतराळ तंत्रगिन्यान, निवळ उर्जा, जैव तंत्रगिन्यान ह्या सारक्या 13 मुखेल मळांवेल्या नवनिर्माणाचेर भर आसतलो. ह्या वेळार प्रधानमंत्री मोदी हांणी भारत आनी फ्रांस देशांमदल्या घटमूट संबंदांचेर उजवाड घातलो. संवसारांत कित्येक राष्ट्रां एकामेका वांगडा वेपार करतात आनी ह्या देशां मदीं रणनिती भागीदारी आसता. मात कांय संबंद अशे आसतात जे सामयिक हिता वांगडाच सामयिक विजन बरोबर घेवन वतात. भारत आनी फ्रांसाचो संबंद लेगीत असोच आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. दुनिया में अलग अलग देश एक दूसरे के साथ व्यापार करते हैं. अलग अलग देशों के बीच स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप भी होती है, लेकिन कुछ रिलेशंस ऐसे होते हैं जो शेयर्ड इंटरेस्ट के साथ साथ शेयर्ड विजन से भी ड्राइव होते हैं. भारत और फ्रांस का रिश्ता कुछ ऐसा ही है. उपस्थितांक संबोधीत करतना फ्रांसाचे राष्ट्राध्यक्ष मॅक्रॉन हांणी भारता भायर ह्या उपक्रमाच्या पयल्या आवृत्तीचें आयोजन करप हो फ्रांसा खातीर सन्मान आशिल्ल्याचें म्हळें. भारताक फकत उपाट प्रतिभेन संपन्न आशिल्लो देश म्हणूनच न्हय तर नवनिर्माणाची भूंय आनी तंत्रगिन्यानांतली क्रांतिकारी शक्त म्हणून संवसार भारता कडेन पळयता अशें तांणी म्हळें. भारताच्या मुखेल स्टार्टअप आनी नवनिर्माण करप्यांक दाखोवपाक आनी जागतीक गुंतवणूकदार आनी उद्देजकांक भागीदारी वाडोवपाक फ्रांसाचो भागीदार देश म्हणून वेंचून आयिल्ल्याचो भोवमान जाला अशें राष्ट्राध्यक्ष मॅक्रॉन हांणी सांगलें. तशेंच स्वातंत्र्या उपरांत भारताचे सगळ्यांत चड काळ वेंचून आयिल्ले प्रधानमंत्री जाल्ल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां तांणी परबीं भेटयली. फाटल्या 12 वर्सांत देशांतल्या अल्पसंख्यांक समाजाचें जिवीत, दर्जो आनी एकंदर परिस्थितींत खूब सुदारणा जाल्या अशें केंद्रीय अल्पसंख्यांक वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सबका साथ सबका विकास ह्या संकल्पने खातीर उदरगतीचो लाव समाजांतल्या दरेक घटकां मेरेन पावप सुनिश्चित जाल्ल्याचें एका राष्ट्रीय चॅनलाक दिल्ल्या मुलाखतींत केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू हांणी सांगलें. Minorities are better in India 12 years after Modi ji has become the Prime Minister. The life, the quality, the overall situation of minority communities has become better because life of every Indian has become better. अधिक सक्षम आनी सर्वसमावेशक भारत ही वास्तवताय जाल्ल्याचो अणभव देशांतल्या लाखांनी लोक घेतात अशें तांणी म्हळें. युपीए सरकाराच्या कार्यकाळा परस कर्नाटक राज्याक केंद्रीय करांत 5 पटींनी अदीक निधी मेळ्ळा अशें केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी म्हळां. त्यो आयज बंगळुरू शारांत आयोजीत केल्ल्या विकसीत भारत संकल्प समावेश ह्या कार्यावळींत उलयताल्यो. कर्नाटकाक केंद्रा कडल्यान मेळपी निधी पासून वंचीत दवरताले असो आरोप काँग्रेसीच्या राज्य सरकाराचो तांणी भायर आयलो. निधी वांटपाचो तपशील दितना केंद्रीय मंत्री सीतारामन हांणी सांगलें, कर वांटपांतल्यान राज्याक 4 लाख कोटी रुपया मेळ्ळ्या. भांडवली मालमत्तेंत गुंतवणूक करपा खातीर राज्याक 50 वर्सांच्या काळा खातीर 18,000 कोटी रुपयांचें बिनव्याज रीण घेवपाची सूट दिल्या. तशेंच 8,100 किलोमीटर लांबीचे राष्ट्रीय महामार्ग बांदपा खातीर 63,000 कोटी रुपया, रेल्वे मुळाव्या सुविधां खातीर 7,700 कोटी रुपया आनी बेंगळुरू चेन्नय उद्योगीक कॉरिडॉर प्रकल्पा खातीर 7,000 कोटी रुपयांचो केंद्रीय निधी राज्याक मेळिल्ल्याची म्हायती अर्थमंत्र्यांनी दिली. कर्नाटक, तेलंगणा, आंध्र प्रदेश आनी ओडिशांत नैऋत्य मान्सून पावसा खातीर फुडल्या 2 ते 3 दिसांत पोशक वातावरण आशिल्ल्याचें भारतीय हवामान विभागान म्हळां.
ईशान्येच्या कांय वाठारांनी अंदमान आनी निकोबार जुंवे, केरळ, माही, ओडिशा, तामिळनाडू, पुडुचेरी आनी कारायकल हांगा व्हड प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास हवामान विभागान उक्तायला. मजगतीं आयज महाराष्ट्रांतल्या कांय वाठारांनी उश्णतायेच्या ल्हाराची परिस्थिती उप्रासतली आनी फाल्यां मेरेन दर्यादेगेवेल्या आंध्र प्रदेश, कोंकण आनी गोंयांत उश्ण आनी दमट हवामानाची शक्यताय आशिल्ल्याचें विभागान सांगलें. आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगाच सोंपता. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.